MLA who is now accepting the reality, because all this time the BJP was in denial. I feel Michael Lobo being not coming from the RSS background, because RSS basically trains its cadre and MLAs how to lie. फुटींग कशें उलोवप हे RSS तांकां शिकयता, पण मायकल लोबोचो कदाचित बॅकग्रावंड इज नॉट RSS. सो त्या खातीर तो तितली फुटींगपणा सहन जाना. कारण लोक आतां उलोवपाक लागले न्ही, हे MLA कितले डिनायला रावतले. आयज लोक उलयता म्हणजे MLA कशें. सो एक्चुअली BJP हॅज टू सिरियसली टेक इट्स वॉट ही हॅज सेड. आमचो जो मोर्चा आसा, जे आमी जागोर म्हणल्यार जागृती करप आनी सारको वॉचफूल रावप. आमचो बेसिकली प्रेशर गव्हर्नराचेर की जी सगळी जे करप्शन जाल्लें ती करप्शन एक्सपोज कर हो डिमांड आसा. आनी हो डिमांड लोकां वतीन गव्हर्नराक आमी करतले. वील गो टू अवर टेक अवर फायट टू द पीपल सपोर्ट एंड देन वील. रायट नाव वी वॉन्ट टू इन्वॉल्व पीपल ऑफ गोवा अगेन्स्ट दिस गव्हर्नमेंट. दॅट इज रायट नाव, दॅट इज अवर टार्गेट. भ्रष्टाचार जागृती म्हणजे जे कितें आसा तेतून अंदाज कितक्या लोकांची अपेक्षा आसता? आमी अपील केल्यात आमच्या कार्यकर्त्यांक घेवन. सो पळय आमी फर्स्ट टायम अपील केले आसा. टायम शॉर्ट आसा. आमी भाजपा भशेन आमी आंकडो जाहीर करून मागीर तो प्रोजेक्ट वेगळे करता. कारण ती मशिनरी आमचे कडेन ना न्ही. ते मशीन प्रेडिक्ट करता पळय वोट्स कितले पडटले, कितले डिफरन्स कितले, ती फक्त आमी 3:30 सांगला. तुमी 4 पावल्या पुरो. जो ग्राउंड बांदोडकराचो ग्राउंड, जो फुटबॉलाचो प्रॉमिनंट ग्राउंड आशिल्लो, जो मनोहर पर्रीकरान जसो डिस्ट्रॉय केलो, त्याच भशेन आयज ताणें गोंयांत डिस्ट्रॉय केला. सो लोकांक आमी दाखोवपाक सोदता जसो ग्राउंड डिस्ट्रॉय केला, त्या मनशान गोंय डिस्ट्रॉय केला. म्हणून आमी थंयच्यान स्टार्ट करता. बांदोडकराचो जो ग्राउंड मोडला बांदतलो म्हणून सांगता. सो थंयच्यान आमची रॅली स्टार्ट जातली की लोकांक गोंयचें दाखोवपाक गोंय कशें डिस्ट्रॉय केला. जशें ग्राउंड डिस्ट्रॉय केला तशें गोंय डिस्ट्रॉय केलें आयज. Which is another scam. There is ketamine drugs which Babu has already mentioned that BJP office bearers are involved. Nothing has done till date. We have raised this issue in the assembly. So this government has allowed all its MLAs and the ministers to do all free for corruption. आमच्या राजधानी भितर हाडून आयज आमी होच उलो मारतात की खंय तरी आमकां ग्रांटेड घेनाकात, गोंयची जनतेक ग्रांटेड घेनाकात, खंय तरी गोंय फाटी वयता हे सांगपाचो प्रयत्न आमी करतात. आनी हे आमी पयलीं मेमोरंडम दिवन हेच रिक्वेस्ट केल्ली. पूण खंय एक सिंगल एक बारीक 1-2 लायनीचो रिप्लाय सुद्दां आमकां येयना. As of now, we don't want to do. ना कांयच येयना. Basically, we are going to governor on 10th. This entire our rally is to pressurize the governor to direct this government to file the FIR, to register the FIR against the Chief Minister and the former Chief Minister. There are several corruptions in this government and nobody is taking any initiative. In spite of giving complaint to the Chief Vigilance Officer with the Chief Secretary, we have given complaint to the DGP. The government is not moving inch ahead. So when we are moving to governor demanding filing of this FIR, so at this point we cannot ask the removal of the governor. That is but basically now we want to pressurize this government by using the people coming on the street against the corruption of this government. की एक विकासाचे तर निदान सेशन तुम्ही घेवचे. कित्याक पयलीं सुरवातेच्या काळाक जेन्ना 22 दिसा सेशन बजेट सेशन अनाउन्स केल्ले, मागीर ते 4 दिसाचेर हाडप जालें. 4 दिसाचे हाडले उपरांत उरलेले 18 दीस उरप. पूण ते मागीर जर तशें परत घेतले ते 12 दिसाचे घेवप जालें. आमी तेन्नाय CLPच्या वतीन आमी डिमांड केल्लो की एटलिस्ट ते 18 दीस जे उरलेले आसात ते बजेट सेशन आतां मिनिमम एटीन जर कांय जावपाकच जाय, ते 18 दीस तर तुमी घेवचे अशें म्हणलें. पूण ते घेवप जालें. पण आतां आमी हो आग्रह करतले गव्हर्नरा कडेन की तुमी आदेश काडचो, तुमी इंस्ट्रक्शन दिवचे की एक विकास तरी सेशन हांगा आपोवपा जाय, जेणे करून हे ज्वलंत विशय आसात ते विशय आमकां डिस्कशन करपाक मेळपा जाय. सरकाराक दाब म्हणजे हाजेर जबाब विचारपाक आमकां संदी मेळपा जाय. नाल्यार अशें आमी वचून जर मेळ्ळे, आमी मेमोरंडम दिले जाल्यार हाजेर रिप्लाय आमकां येयच ना. तेन्ना आमी हावजाक तरी आमकां हे विशय आसात त्या विशयाचेर तुमी आज खंय तरी गोंय फाटी वयता आनी आयज भुरगीं खंय तरी अनएम्प्लॉयमेंट म्हणजे भुरगीं बेकार असल्या कारणांनी वेगवेगळे आहारी पडपाक लागले आसात. अशे अनेक गजाली आसात. ह्या सरकारचे नदरे आमी हाडून दिवपा जाय आनी ह्या फ्लोराचेर आमकां विचारपाक संदी मेळपा जाय.